कोरिया, आज 22 जुलाई आयतार पाद्र फ्रेडी दा कोस्ता हांचो जन्मदीस दालगात कोंकणी अकादमी उगडास कोत्ता। तांचो जन्म जुलयचे 20 वेर जालो। पाद्र फ्रेडी जे दा कोस्ता दालगात कोंकणी अकादमीचो स्थापक अध्यक्ष हो तांच्या जल्माचो समारंभ आनी आयची कार्यावळ मुखार व्हरचे खातीर आयच्या दिसाचे मुखेल उलोवपी पाद्र आबे मारिया आफोन्सो हांकां मानाच्या जाग्यार बसोंक मागता। दालगात कोंकणी अकादमीचो अध्यक्ष श्री तोमाजीन कार्दोज बाबान तांकां माची हाडचे। त्याच बराबर दालगात कोंकणी अकादमीचे चिटणीस विन्सी क्वाद्रूस भांडारी सेल्सो फेर्नांदीस हांणी माचयेर बसचें म्हणून मागता। तांकां आमी मोठ्यान आबे मारिया आफोन्सो हाका सगळीं ओळखतात, ताची ओळख करची गरज ना, उपरांत ताची बारीकसाणेन ओळख जातली। म्हणटच तो आयज आमचो मानाचो सोयरो हांगासर आसा, ताका आमी फुलांनी येवकार दिता। मागता भायर रिणा लागीं हो फुलांचो तुरो फादराच्या हातान घालचो। बाय रिणा आं तें म्हाजें उलोवप हेंच रिणा आनी आयज दालगात कोंकणी अकादमी वर्सान वर्स पाद्र फ्रेडीचो उगडास करता। उगडास करपाचें कारण कितें? जेन्ना राजभास कायदो पास जालो 1987 वर्साक, आनीक राजभास कायद्यांत म्हणलें कोंकणी मिन्स कोंकणी इन देवनागरी स्क्रिप्ट। हे वेळार सरकारान धोरण इतलें धामून दवरलें की देवनागरी शिवाय दुसरे लिपीक गोंयांत आनीक माणूस ना, गोंयाक आनीक वळखूच ना अशें धोरण निर्माण जालें। आनीक फाटलीं कितलींशींच वर्सां आनीक सुरवातेक सावन गोंयाक जितलें साहित्य निर्माण जालो आदीं तें रोमी लिपींतल्यान आसलें, आनीक तें रोमी लिपींतलें साहित्य मुखार वचपा खातीर अडचण निर्माण जावपाक लागली। बरोवपी सांडलोल्या सारकें जावपाक लागलें, आनीक तें बरोवपी सांडलोल्या सारकें जावपाक लागलें आनीक रोमी लिपींतल्यान साहित्य सांडपाक लागलें। ह्या खातीर एक वाट काडपा खातीर म्हूण एक खंयची तरी संस्था घडची वा बरोवप्यान एकठांय जावचो असो विचार मुखार येवपाक लागलो। आनी हो विचार मुखार येतासतना जायते थोरां वेले म्हळ्यार जायते पावण्या वेले लोक कोंकणी मोगी एकठांय जाले। आनीक ह्या सगळ्यांनी मेळून 17 जुलय 1988 वर्साक एक थाराव घेतलो आनीक दालगात कोंकणी अकादमी स्थापची असो निर्णय घेतलो। 1988 वर्साक 17 जुलय म्हळ्यार काल 5 दीस आदीं दालगात कोंकणी अकादमीक 30 वर्सां भरलीं। हो इतिहासीक दीस आनीक ह्या इतिहासीक दिसाक गवाय दिवपी आसलो फादर फ्रेडी चेता कोस्ता। तांणी त्या वेळार कोंकणी अकादमीचें दालगात कोंकणी अकादमीचें अध्यक्षपण आपल्या हातांत घेतलें। ताच्या अध्यक्षपदा खाल कोंकणी भाशेंत जायतो वावर करपाचो हावेस बाळगिलो। दालगात कोंकणी अकादमीन एक ब्लू प्रिंट लेगीत तयार केलो, अमूक अमूक कामां जावंक जाय, अमूक अमूक कामां अमूक भशेन वचूंक जाय मुखार। पूण आमचें दुर्दैवान तें तशें घडलें ना आनी कांय काळ मंदीत उरली दालगात कोंकणी अकादमी। मंदीत म्हणल्यार सवकासायेन उरली आनी फावो तसो वावर जालो ना। हाचें मुखेल कारण म्हणल्यार दालगात कोंकणी अकादमीक अर्थीक फाटबळ नासलें। ह्या अर्थीक फाटबळाक लागुनूच ती फाटीं फाटीं उरली। पूण अशें जेन्ना मुखार गेलें तेन्ना परतून एक फावट 2004 वर्साक आनीक बसाबास जाली आनी कितें तरी करुंकूच जाय। दालगात कोंकणी अकादमी पुनर्जिवी करून कितें तरी रोमी लिपीच्या साहित्यिकांक रोमी लिपीच्या मोग्यांक दिवंकूच जाय असो परतून एक फावट उलो आयकूंक आयलो। आनीक त्या वेळार 12 मे 2004 वर्साक परतून एक बसका जाली आनी ते बसकेंत थारायलें आमी नेट्टान रोमी लिपी खातीर वावर करचो। पूण आमच्या दुर्दैवान अवघ्या 5-6 दिसां भितर फादर फ्रेडीक
अपघात घडलो आनी तो आमच्या मदलो ना जालो. त्या दिसा थावन म्हणजे त्या वर्साच्या ताच्या वाडदिसा थावन आयज मेरेन आमी फादर फ्रेडी जेतकोस्ता हाचो उगडास कोत्ता. आयचे मुखेल उलोवपी फादर आवे मारिया आफोन्सो थंड स्वभावाचे मोगाळ उतरांचे हास्त्या तोंडाचे ही तांची वळख सगळ्यांकूच आसा. फादर आवे मारिया आफोन्सोक हांव पयलीं सावन वळखतां. आमच्या काणकोणच्या गांवांतूय थोडे दीस ताणें वावर केला. तांचो जल्म गांव पारोडा साश्टी हांगासर जालो. सर्गेस्त मारिया सिरील फेर्नांदीस आनी ग्रेगोरियो दोमिंगोस आफोन्सो हांचो पूत. मुळावें शिक्षण सगळ्यां परी आपल्या गांवांतूच घेतलें आनी फुडलें आनी उंचलें शिक्षण चौगुले कॉलेज मारगांव हांगासर घेतलें. त्या उपरांत पाद्रीपणाचें शिक्षण ताणें सेमिनारी सालिगांवांत आनी रायतूरच्या सेमिनारींत घेतलें. ताचे उपरांत ताचो जो जिवितांतलो आवडो आसलो तो मायाच्या सातवेर 1991 वर्सा ताची पाद्रीपणाची मांखणी जाली. आनीक फाटलीं 27 वर्सां फादर आवे मारिया जेजूच्या मळ्यांत काम करता. आयज दालगात कोंकणी अकादेमीचो संस्थापक अध्यक्ष फादर फ्रेडी जे दा कोस्ता उगडास दीस समारंभता. ह्या समयार मुखेल उलोवप करूंक म्हाका आमंत्रण दिलें देखून दालगांत कोंकणी अकादेमीच्या हांव काळजंतान उपकार मानतां. जिवीत आमकां देवाचें दान आनी हें जिवीत बरे तरेन जिवन आनी शृंगारावन आमी आमचेंच दान देवाक आनी आमच्या बाबा भयणीक कोत्तां. फादर फ्रेडी जे दा कोस्तान आपल्या जिविताची बेस बरे तरेन वाड केली आनी जिवीत ताणें आपणाक देवाक आनी दुसऱ्यांक सोबीत आनी परमळीत केलें. फादर फ्रेडी जे दा कोस्ता एक निजाचो कोंकणी मोगी आनी ह्या ताच्या मोगाचो पुरावो म्हणल्यार तो दालगांत कोंकणी अकादमीचो संस्थापक अध्यक्ष जावन गेलो. इतलेंच न्हय तो गोवा कोंकणी अकादमीचो वांगडी आनी साहित्य अकादमीक बूद दिवपी समितीचोय वांगडी आसलो. कोंकणी आमची मायभास, प्रत्येक गोंयकाराचे काळजांत वाडची, दर एक गोंयकार तिचो नीज मोगी आसचो. आमची भास कोंकणी म्हूण गोंयकारान अभिमानान परगोटचें, हे भाशेंतल्यान आमी बरोवचें, वाचप करचें आनी अशे तरेन ही भास आमची अस्मिताय जावची आनी प्रत्येक गोंयकार आपूण कोंकणी मनीस म्हूण मान वयर काडून गौरवान भोंवचो असो उद्देश फादर फ्रेडीच्या मनांत आसलोच जावंक जाय. कोंकणी भाशे विशीं ताच्यांत आसलेलो मोग ताच्या कोरण्यांतल्यान नदरेक येता. तो एक बोऱ्यांतलो बरो बरोवपी थारलो. हें शाणेपण काय पिशेपण असो सुरवेकूच प्रश्न घालून ताणें गुलाब मासीक परगटलें जें आयज मेरेन चलता. गुलाब मासीक खरेंच रंगीत आसतलें आनी हांव तें भायर सोदतना हातांत दोत्तालो. जायते जाण इंग्लीश मासिकां हातांत धरून भोंवताले ते भाशेन हांव हें गुलाब घेवन भोंवतालो. गुलाब मासिकाचेर विनोदान बरलेले अग्रलेख बरोवन हांसोवन हांसोवन बारीक चिमटे काडून वनितीचेर फादर बोडी मारतालो. गुलाब मासीक हातांत पडटांच सगळ्यांवन पयलीं हांव फादर फ्रेडीचो अग्रलेख वाचून काडटालो आनी त्या उपरांत वाचपी बरयतात तीं मोतां वाचतालो. ताचीं बरोवपां प्रभावीत आसलीं. ताचीं बरोवपां दिसाळ्याचेर, सातळ्यांचेर, मासिकांचेर वाचूंक मेळटालीं. ताचें बरोवप धर्मीक, समाजीक, राजकीय, शिक्षणीक, संस्कृतीक आनी हेर दुसऱ्या जायत्या विशयांचेर आदारीत आसलें.
फादर फ्रेडी जे कोस्ता लोकां मदीं एकदम फामाद मनीस आसलो. ताच्या काळार प्रत्येक गोंयकार तो मागीर खंयच्याय समाजाचो आसूं ताका वळखतालो. हांव पासून ताका नांवान वळखतालो. ताची बोरपावळ वाचलोली, ताचे विशीं खूब आयकललें, पूण ताका पळोवंक नासलो आनी पोरशीं आमची केन्नाच भेट जावंक नासली. पूण जेन्ना हांव पाद्रीपणाचें शिकोप करूंक सालगांवचे सेमिनारींत भितर सरलो तेन्ना पयलेच फावट हांवें फादर फ्रेडीक देखलो. हांस्त्या स्वभावाचो, मोट्या आवाजाचो, मातसो कडक कसो म्हाका दिसलो. फादर फ्रेडी कोंकणी आनी दुसरे कांय विशय आमकां शिकयतालो. जेन्ना तो आमच्या वर्गांत भितर सरलो तेन्ना ताका हांवें लक्षिल्ल्यान देखलो. आनी तो वर्गांत पयलीच फावट भितर सरता आसतना सगल्यांनी ताका म्हणलें, गूड मॉर्निंग फादर. आनी फादर फ्रेडी लांब रुंद आसो दिवन बसलो. खंय आयल्यात रे येवरोपाक? ताणें देखसो घालून म्हणलें. आनी म्हणूंक लागलो, ही कोंकणी क्लास. हांगासर देव बरो दीस दिवं फादर वो गुरुजी अशें म्हणू येता. तो पयलो दीस चालोल्यान ताणें आपली वळख करून दिली आनी आमची वळख करून घेतली. आमच्या मदल्या दर एकल्याक ताणें थोडो वेळ उलोवंक सांगलें. इस्कॉलाच्या वर्गांत फादर फ्रेडी आमचो शिक्षक. म्हाका ताणें कोंकणी विशय शिकयला. ताची शिकोवपाची पद्दत खूब प्रभावीत आसली. तो जें कितें शिकयतालो तातूंत जिरें मिरें घालून रुचीन शिकयतालो. हरशीं म्हाका खंयचीच भास शिकूंक आवड नासली. फादर फ्रेडीन कोंकणी भास शिकपाची आवड म्हज्या काळजांत ओंपली. तेन्ना तावन ही ग्रेस्त भास शिकूंक लागलो आनी अदीक शिकूंक म्हजो आवडो वाडलो. फादर फ्रेडी दर दिसा वर्गांत आदल्या दिसा जें शिकयलां ताचें रिविजन कोत्तालो. म्हणटच वर्गांत शिकून वेचेंच पडटालें. दुसरें शिकोवपी वर्गांत भितर सरतना शिकपी भुरगीं सदांचे भशेन कुचू कुचू करून उलयतात. पूण फादर फ्रेडीच्या वर्गांत तशें नासलें. तो उसरां पासून आयलो जाल्यार वर्गांत चुप्प ओगेपण आसतालें. शिकपी भुरगे वाचताले, शिकून येतात तांकां शाबासकी मेळटाली, पूण अपराध्यांक कडक खास्त. वर्गांत फादर फ्रेडी वागापुरी, पूण परिक्षेच्या वेळार कोंकणी पेपर सगल्यावन सोंपो आसतालो. हाचें कारण म्हणल्यार भुरगे ताचे विशयांत शिकून आदी फुडेंच तयार आसताले. कोंकणी शिकयतना आमकां ताचे कडल्यान जायतें सामान्य गिन्यान जनरल नॉलेज मेळटालें. कोंकणी संवसारा विशीं खूब सांगतालो. राजकारणी मनशांक फोडटालो. फादर फ्रेडी भारतांत तशें विदेशांतल्या खूब जाग्यांचेर भोंवतालो. वर्गांत तो आपल्या भोंवडेंचो अणभव जिवाळ करून सांगतालो. सेमिनारांत शिकतना फादर फ्रेडीच्या माचये अणभवाचेंय म्हाका दर्शन जालें. दर शिक्षणीक वर्सा तो दोन नाटकुलीं आयोजीत कोत्तालो. ऑगस्टाचे 15 सेमिनारीचे पात्रणीचे परबे दिसा आनी डिसेंबरांत सेमिनारीच्या वार्शीक दिसा. परबे दिसा तो दुसऱ्या बरोवप्यांचें नाटकुलें विचून काडी आनी सेमिनारींतल्या निमाण्या वर्साच्या शिकप्यांक तातूंत भुमिका करूंक दितालो. सेमिनाराचे वार्शीक दिसा आपूण खासा नाटकुलें बरोवन निमाण्या वर्साच्या शिकप्यांक नाटकुल्यांक अभिनय करूंक दितालो. दोनूय नाटकुल्यांत मुखेल भुमिका फादर फ्रेडी आपूणच कोत्तालो. फादर फ्रेडी एक बरो बरयणार, उत्कृश्ट कलाकार आनी उत्तम दिग्दर्शक म्हूण म्हाका अणभव मेळ्ळा. नाटकुलें माचेर हाडूंक फादर फ्रेडी शिक्षणाचे चड दीस इबाड करिनासलो. 10 ते 12 दिसां भितर नाटकुल्याची येसाय मारून जाताली. खंयची भुमिका कोणाक सोंपतली आनी कोणाच्यान ती भुमिका करूंक जातली तें फादर फ्रेडी बेस बरें जाणो आसलो. नाटकुल्यांत उस्तरेचीं सोंगां आसतात आनी सेमिनारींत सगले चेडेच वचलेच. उस्तरेचीं सोंगां पासून चेड्यांनीच करपाचीं. हांव पयलेच फावट सेमिनारींत भरती जालेलो आनी हांवें केन्नाच माचयेर भुमिका करूंक नासली. निमाण्या वर्सांत आमी सगले मेळून 8 जाण आसले. जुलयच्या म्हयन्याच्या निमाण्या दिसा फादर फ्रेडीन आमच्या वर्गांत कळोवणी केली. फेस्ता दीस म्हळ्यार ऑगस्टाचे 15 आमी नाटकुलें कोत्तात आनी सगल्यांक भुमिका करपाची आसा. दोग जाणांक त्या दिसा आख्खे कार्यावळीचे जबाबदार नेमले. तांकां सोडून उरलेले 6 जाणांक
आपल्या कुडांत उमकेच दिसाक येवंक सांगलें. आमच्या हातांत बेकार खोवी लाखां दोनी भारत नायकाच्या नाटकुल्याची दोरेकल्याक एक प्रती दिली. आपूण कवी आनी उरलेल्यो कोणें कितें करपाचें तें सांगलें. म्हाका पसरकाराची भुमिका दिली आनी म्हजी तडी फोकणां केलीं आनी म्हणूंक लागलो आपल्या गांवांत आर्मांदाचो पसरो आसा आनी त्या पसऱ्याचेर एकलो आदारी आसा. ताका पळयतच म्हाका तुजो उगडास आयलो. देखून हो रोल करूंक तुका विचून काडला. हे तरेन दोर एकल्याची फोकणां करीत आपल्या मनांतलीं पात्रां ताणें वांटून दिलीं. मागीर आख्खें नाटकुलें आमचे लागीं वाचून घेतलें आनी दोन दिसांनी तोंडपाठ करूंक सांगलें. मागीर येसायो जाल्यो नाटकुलें माचयेर एकदम बरें जालें. हांव पयलींच फावट माचयेर भुमिका कोत्तालो आनी म्हाका बरें जमनासलें कशें एक्टींग बी करपाचें तें. तेन्ना मेकळ्या वेळार तो म्हाका आपल्या कुडांत आपोवन व्हरो आनी ताणें म्हाका जायतें मार्गदर्शन केलें आनी जातलें तुजे लागीं अशें उतरांनी म्हाका उत्तेजन दिलें. मागीर डिसेंबराच्या म्हयन्यांत वार्शीक दिसा ताणें बाप्पा चाकाटां मारता ह्या नांवाचें नवें नाटकुलें बरयलें आनी आमकां बरपावळ दिली. ह्या नाटकुल्यांत म्हजें खूब नुकसाण जालें. म्हजी अस्मिताय सासनाक सांडली. तुमी घडयेक चिंतूंक पडल्यात जायत अस्मिताय सांडपा सारकें कितें जालें हाचें. बऱ्यो दाट पूण मोव मोव मिश्यो आसल्यो म्हाका. ह्या नाटकुल्यांत फादर फ्रेडीन म्हाका अस्तरेची भुमिका दिली आनी मिश्यो तासच्यो पडल्यो. त्या दिसाक तावन हांव मिश्यो वाडयना. म्हज्यांत माचेचो मोग फकत फादर फ्रेडीक लागून भितर सरलो म्हूण सांगूंक म्हाका अभिमान भोगता. आनी मागीर थोडे भोव जावं संगीत नाटकुलें एक ल्हान ऑपरेटर कांय एकांकी नाटकुलीं हांवें बरयलीं तशेंच तियात्रांनी अभिनय केले दिग्दर्शन केले. सगलें फादर फ्रेडीक लागून ह्या क्षेत्रांत म्हाका दादूसपण मेळ्ळें. फादर फ्रेडीचीं नाटकुलीं एकदम लौकीक चालुलीं. ताची नाटकुलींच पळोवंक म्हूण लोक सेमिनारीच्या वार्शीक दिसा येतालो. दर वर्सा बाप्पा सांकळींतलें एक नवें नाटकुलें तो बरयतालो. ताची कांय नाटकुलीं गोवा कोंकणी अकादेमीन बाप्पाची नाडेपेन्ना ह्या पुस्तक रुपान छापल्यान. फादर फ्रेडीनूय आपलीं चडशीं नाटकुलीं पुस्तक रुपान छापलेलीं आसात. ताचें एक नाटकुलें जें कोंकणीची रोमी लिपीची चळवळ फुडें व्हरपाचे दिशेन आसलें तें नाटकुलें दिसना. त्या नाटकुल्याचें नांव आसलें बाप्पाक जालो घात. फादर वालेरियन आनी दुसऱ्या फादर गॅब्रियल वास्कोचो तांणी तातूंत अभिनय केल्लो. तेन्ना हांव रायतूरच्या सेमिनारींत शिकतालो आनी हांवें सेमिनारीच्या वार्शीक दिसा बाप्पाक जालो घात हें खूब विनोदी आनी कोंकणीचे रोमी लिपीचे उदरगतीक आडकोळीची दुर्गा उबी करून घात केला ताचो आरसो प्रेक्षकांक दाखयला. फादर फ्रेडी एक नामणेचो तियात्रीस आसलो. जायते तियात्र माचेर हाडून प्रेक्षकांक मनोरंजना बरोबर ताणें बरीं तत्वां शिकयलीं. पूण ताचें एक म्हाका खूब आवडलें तें म्हणल्यार ताणें तियात्रिस्तांक पुरस्कार स्थापून दवरले. ताका दुसऱ्याच्या जिवितांतलें बरेपण वळखून घेवन तोखणाय करपाचो गूण आसलो. तियात्रिस्तांच्या सॅक्रिफिसांची ताणें दखल घेतली आनी तांच्या वावराची तोखणाय केली. सिनेमाच्या संवसारांत कलाकारांक पुरस्कार मेळटात तसली एक दर्जेदार कार्यावळ आयोजीत करून तियात्र अवॉर्ड्स कलाकारांक दितालो. हाचो प्रभाव म्हजे जिणेचेर पडलो. ज्या फिरगोजांनी हांवें वावर केला त्या त्या फिरगोजेन हांवें एक दिनवासनेची सांज घडल्या. जातूंत फिरगोजेंत आदार दितल्यांक, फिरगोजेंतल्या शिकपा मळार परजळटल्यांक, फिरगोजेंतले माचयेर परजळटात तांकां पुरस्कार दिवन भोवमान कोत्तां. दुसऱ्यांची तोखणाय करूंक फादर फ्रेडी कडच्यान हांव शिकलां. फादर फ्रेडी एक वेगळेच तरेचो शिक्षक. ताच्या वर्गांत म्हाका वाज येनासली. आपलो विशय एकदम जिवाळ करून शिकयतालो. आपल्या शिकप्या सवें तो संबंद दवरतालो. वर्गांत तो एक शिकोवपी पूण वर्गा भायर तो भुरग्यांचो बरो इश्ट.
तो एक सुमाराचो फुटबॉल खेळगडी आसलो आनी फुटबॉल खेळूंक सांताक्रूज आसलेले गुलाब कुचेरीन तावन मुद्दम ह्या वेळार भुरग्यांक खेळूंक पडटा त्या वेळार तो येतालो आनी थोड्या भुरग्यांक कशी शॉट मारूंक जाय त्या पासून शिकयतालो. फादर फ्रेडीन म्हज्यान बरोवपाचो गूण आसा म्हूण वळखून घेतलें. म्हजें बरोवप कवितेंतल्यान सुरू जालें. बरी बरयल्या बरयत राव अशे तरेन फादर फ्रेडीन म्हाका शाबासकी दिली. मागीर ल्हान बरोवप करून धाडलें आनी फादर फ्रेडीन गुलाब मासिकाचेर तें छापलें आनी साबार वर्सां मेरेन गुलाब मासिकाचेर म्हजें बरोवप येतालें. केन्नाय बरोवप धाडूंक उशीर जाल्यार फोन करून उगडास कोत्तालो, तुजें बरोवप पावंक ना फाल्यां मेरेन धाडून दी. कोंकणीचो मोग सरय म्हज्या शापाय वरवीं म्हज्या काळजांत रिगलो जाल्यार बरोवपाचो गूण फादर फ्रेडीक लागून परजोडलो. थोडें बरोवप हांवें केलां आनी थोडीं पुस्तकांय उजवाडायल्यां. फादर फ्रेडी एक बरो गवळी आसलो. ताणें विगार कापेलांव म्हूण कांय जाग्यांचेर वावर केला. गुलाब मासिकाक लागून ताणें फिरगोजेंतल्या वावराचेर केन्नाच दुर्लक्ष करूंक ना. एक दीस हांव म्हजें बरोवप घेवन ताच्या छापखण्यांत गेल्लो. फादर फ्रेडी सदांचे परी कितें तरी बरयतालो. गजाल कोत्तना ताणें हांसून म्हणलें, म्हज्या वडिलांक दिसता हांव फकत गुलाबूच घेवन आसा म्हूण. हें पळय हांव आयताराचो सेवा दवरून सुरवातेची मागणी बावळट्याची मागणी तयार करतां. फादर फ्रेडीन गवळीक वावर केलोल्या दोन जाग्यांचेर म्हजी नेमणूक जाल्या. पयले सुवातेर सालगांवचे सेमिनारीन फादर फ्रेडी शिकयतालो तो विशय हांवें शिकयला. दुसरें म्हणल्यार पर्वरी आसा त्या कांदेलारिया कापेलांत फादर फ्रेडी उपरांत हांवूय कापेलांव जालां. पूण तोच फादर फ्रेडीचो वावर ह्या सुवातांचेर हांवें भोगला. फादर फ्रेडीन थोडेच वर्सांनी अप्रूप वावर केला. कोंकणीचो वावर रोमी लिपींतल्यान फुडें व्हरूंक फादर फ्रेडी आमकां प्रत्येकाक एक नमुणो. ताच्या पावलांत पावल घालून फुडें टांच मारप हें आमचें कार्य. विवा अकादमीचो संस्थापक अध्यक्ष फादर फ्रेडी जी दाखोस्ता, विवा आमची भास कोंकणी, विवा दालगाद कोंकणी अकादमी. देव बरें करूं. फादर फ्रेडी जे दाखोस्ता हाच्या जिविता वयर आमकां जायतेंच आयकूंक मेवलें फादर आवे मारियेच्या कडल्यान. आमच्या जिविताचीं पावलां चलतना खंय ना खंय केदना ना केदना आमचीं पावलां फादराच्या पावलांक जोडल्यांत आमी एक तेका मेवल्यांत ताचे कडेन बातचीत जाल्या, थोडे लागशिल्यान ताचे इश्ट जाल्यात आनी आमकां ताचो इतलो मोग आसा देखून आयज जायते आपलो वेळांतलो वेळ काडून हांगा ताच्या उगडास दिसाक ताका मान दिवपाक आयल्यात. हांवें एक धाकटुलेंच क्वीज तयार केला आनी आजचो प्रस्न सारकोच सांगतल्यांक दालगात एकॅडमी वतीन मॅथ्यू एवॉर्ड दितलो रे. दालगात एकॅडमी एक धाकटोच एवॉर्ड दितलो तुमकां फादराचो उगडास कसो. आनी हें क्वीज हांवें तयार केलां म्हणटच थोडे होक म्हजे कडेन राखून दवरता. फादर हांवें मारया तूं क्विजान भाग घेनाकाय हां. ओके सुरवात करुया. वय आय वॉज कमींग टू दॅट. सांगप ना कित्याक मागीर हें रिप्लायज क्लॅश जातले. कोण सामकें सांगता तें म्हाकाच गोमचें ना, एवॉर्ड तुमकांय वचना, तेकाय उरचो ना. देखून आत वयर काडल्यार बरो. हांव चॉयस कोत्ता मागीर कोण लक्की आहा ताचो हांव कोत्तलो चॉयस. ताणें सामको जबाब दिवचो. आयज जुलयाची 20 तारीख, आयज 22 तारीख, 20 तारखेर फादर फ्रेडीचो जल्म जालो. सांगशात म्हाका खंयच्या वर्सा जल्म जालो. आनी एका आनी एक क्वेश्चन आहा सप्लिमेंट्री. आमी सगळ जाणां फादर फ्रेडी साश्टींतल्या वारका गांवांतलो, पूण ताचो जल्म वारकेच्या खंयच्या वाड्यांत जालो. दोन प्रस्न आसात, फादराच्या जल्माचें वरस आनी वाडो. जायते जाण आयिल्ले आसात, एकूच अर्थ वयर सरला. उठ रे बाबा सांग.
वाडो लाशेत सारखें वरोस विचारलें हांवें जल्माचें 19 करेक्ट तो इनाम घेता आसतना दुसरो प्रश्न फादर फ्रेडीच्या बापायचे नाव कितें आसलें तोच सांगतलो ना तुमच्यान कोणें सांगूंक जाता येस प्लीज येस व्हेरी गूड तुजें नांव पीटर आंतोन प्लीज स्टँड अप आनी तुजो सारकें सोर्गेस मानवेल जुआंव द कोस्ता यो यो मुखार येवन तुजो इनाम घे प्लीज कम यो यो बाबा यो बरें मागीर दिवया ओके दुसरो तिसरो प्रस्न फादर फ्रेडीचो कुटूंब व्हडलो नांव आसतो फादर फ्रेडीच्या कुटुंबान ताका कितलीं भावंडां आसलीं सिबलिंग्स भाव भयणां मेळून सगळीं कितलीं प्रियंकार मागीर कोणें सांगलें तीं 8 जाण म्हूण नातेवाईकांत येस करेक्ट 8 भावंडां 8 सिबलिंग्स 5 भाव बूक घेवन ऑन एक्सपायर्ड एनीवे बेनिफीट ऑफ डावट वील गीव हीम कित्याक म्हाकाय ती वास्तवाची मेन्शन मेळोंक न्हू ती वय वय हांव वयता बुकूच घेवन आयला सायबो बुकूच यो नातेवाईकांत यो हो आमचो भाव कोंकणीचो मोगी गिमान पावसांत आनी जशें हांणी म्हणलां कडक मायाच्या वतांत पासून काणकोणा सावन आमचे कार्यावळीक हाजीर जाता ताका पयली आमी शाबासकी दिवया सिनियर सिटिजन तो फादर फ्रेडीन पाद्रीपणाची ओर्द खंयचे तारखेर आनी खंयच्या वर्सा घेतली हें सांगशात 24 एप्रील 1976 सोनिया गूड होमवर्क कम आनी ही ताणी ओर्द मडगांवच्या कुरपेवन सायबिणीचे फिरगोजेन घेतली आवर लेडी ऑफ ग्रेस चर्च मारगांव तेन्ना आमचो आर्सबिप दोंव रावल निकलो गोन्साल्वीस आसलो बरें दिसलें आं आनी एक पुस्तक आसा तें वाच दुसरें फादर मानवेलान बरयलां फादर फ्रेडी पाद्रीपणाची माखणी घेतल्या उपरांत तांकां ओल्ड गोवा एक वर्सभर इंटर्नशीप ट्रेनींग कशें आसता हें सोंपल्या उपरांत ताची पयलीच नेमणूक सालिगांवचे सेमिनारीन जाल्ली आनी सालिगांवचे सेमिनारीन ताणी बरींच वर्सां थंय सेवा केली सेमिनारींत सांगशात म्हाका एकाच उतरान ताणें सालिगांवचे सेमिनारीन कितलीं वर्सां तो थंय उरलो ताची नेमणूक जातूच ताचें हें पोस्टींग सालिगांव सेमिनारीन कितलीं वर्सां पासून तो थंय उरलो दुसरे कडेन ताची नेमणूक जायसर रेना आं ना रेना सारकें न्हय सांग एनी गॅसीस रेनान एक एटेम केलो ना मोर देन एग्जॅक्ट नंबर जाय म्हाका नो आय एम सॉरी दो यू आर वेरी क्लोज हो क्लोज हांव फुडलें एका वेता पूण तुमकां सांगता हांव 11 वर्सां तूं एक वर्स फुडें गेली फादरान आपलो एक तियात्र पयलोच गोंयभर दाखोवन ताणें खूब शाबासकी जोडली आनी ह्या तियात्राचे ताणें पयलेच 25 प्रयोग केले 25 प्रयोग करून ताणें सिल्वर जुबली मनयलो
ह्या तियात्राचें नांव सांगशात? गुलाब. गुलाब हा ताच्या जिवितान बरो परमळ पडपी, पूण तें मासीक. तियात्राचें नांव, ज्या तियात्रान पयलींच ताणें पयलोच 25 प्रयोग केले. नीज मोग, येस प्लीज. तुज्याय काळजान खूब मोग आहा म्हूण गोमत यो बाबा, तुजो इनाम घे. सारकें बाय रेना, तुवें बूक म्हाका दिसता निमण्या पानार सावन वाचूंक सुरवात केलेली. करेक्ट, नीज मोग. '1979 ते '1989 मेरेन नीज मोग ताणें जसो सुरू केलो वेवसायीक कलाकार घालून, ताणें 100 तियात्र माचयेर हाडलेत ऑल ओवर गोवा, गोंयच्या भायर गाल्फाक, तशेंच दिल्ली, मुंबय, एरकुडेन. जाल्यार ह्या 100 तियात्रांचीं नांवां कोण सांगता? सारकी सांगपाक जाय. बंटी, येस. करेक्ट, येस. तीन जाले. सो विली मातें खोरपिता कितें येता म्हणा सांग मरे बाबा. ताणें तीन दिल्या, उरले तीन तूं हेड करून सो कर. दोशा, तुका सो जाता, तो सो जालो गेलो. पूण म्हाका एकट्याच करून संवय जाय न्ही ते. बरें, आचोय म्हाका पूर्ण जबाब मेळना, देखून हांवूच जबाब दितां. तुजे तीन सारके आसले, नीज मोग, गोराबो म्हणले, तुवें खाता पिता देव दिता. तुमी चुकल्यात ते दोशा, उठ गोंयकारां आनी गोंयचो आवाज. हे ताचे सोफ एकदम फांकिवन तियात. आनीकूय तो बरोवपाचो आनी माचेर हाडपाचो, पूण ताका उपरांत फुर्सत मेळ्ळी ना. ओय, ताणें तीन सांगल्या, बेनिफीट ऑफ डावट. चल यो बाबा, बँटी यो. आमकां सगळ्यांचो मोग रे फादरा भाशेन. जशें आमी आयकलां फादर आवे मारियाच्या उलोवपान, फादर फ्रेडी एक विविध तासांची व्यक्ती आसली. तो कितें करीत, ताणें खूंय हात घालीत आनी खूंय एस बेळून घेत, हें कोणाच्यानूच पारखूंक जायनासलें. ताणें जायत्या मळाचेर हात लायलो. तातूंत मोदेकात म्हणल्यार मांडेर वचून संगीत मळार. सालिगांवचे सॅमिनारीन आसतना ताणें सालिगांवच्या कांय तरणाट्यांक घेवन, लागशिल्ल्यांक घेवन एक पंगड घडलो, संगीत पंगड. आनी हो पंगड घेवन ताणें कला एकदमीच्या फेस्टिवलान भाग घेतलो, मांडो फेस्टिवलान. जाल्यार ह्या पंगडाक ताणें नांव कितें दिलें? पंगडाचें नांवूच जाय म्हाका. येस, यू आर रायट ऑन टार्गेट. सालिगांवची माणकां. एकदम फांकी येवन पंगड हो फादर मांडेर वचतालो. आनी गोंयचें पयलेंच एकदम माणकुलें रंगीत मासीक फादरान काडलें म्हणल्यार गुलाब. हें ताणें खंयच्या वर्सा सावन उजवाडाक हाडलें? वीच इयर? तुमकां सांबावता हांव, तें आनी सायडीकूय पळयता आनी कोणाचे हात वयर येनात. म्हजी 20 ती सामकी स्ट्रेट तुमी तीग जाण आहात, आतां सोनिया, पियनकार आनी बांटी. खंयच्या वर्सा गुलाब पयलोच उजवाडाक हाडलो? पयलो अंक. आं, पीएनकाराचो जवाब सारको आहा. 1983 जानेर ते कांय नजो आसता न्ही. ओके, हांव सदमता हें क्वीज तुमकां आवडटा म्हणून. हांव आवडना कांय नजो. ओके, सालिगांवचे सॅमिनारीन आसतना फादरान एक हें एकदम सोंपें पूण तोरी दिता हांव तुमचे कितलो पासून सेंतीत आसलो पळय तो फादराचे उलोवपाचेर. लेट मी गीव यू अ चान्स. सॅमिनारीन वावर कोत्ताना जशे पोरी आमकां सांगलें जायतें कितें केलें, तातूंत ताणें एक नाटकाची सांकोळ तयार केली. हांव पासून भुरगो आसतना आमचे शाळेंत हें आमचे हातूंत एक नाटक आमी केल्लें. जाल्यार हातूंत एक मेन कॅरेक्टर आसलो
सगळ्या नाटकांनी तो कॅरेक्टर हो एक पात्र आसले. ते पात्र कोणाचे? जाला की जाणा तू सगळे रिपीटेड तेच आन्सर करतात. तोच तुम्ही बुक पत्तो पत्तो वाचचे ना न्ही. देखून काय नजो ॲटलिस्ट यू नो समथिंग. आता फादर फ्रेडी असताना ताणें जायतेंच कितें आपल्या जिवितांत घडोवन हाडलें. खूब कडेन हात लायलो, जायत्याच्या काळजांत हात लायलो. आनी अशें कोत्ताना फादर फ्रेडीन आमचे गोंयचे दिओसेजीक एक व्हडांतलें व्हड योगदान दिलें हांव म्हणटा. आनी म्हजी हातूंत कसली ओतिताय ना आनी चुकूय जावची ना. फादर फ्रेडीन एक व्हडांतलें व्हड आमचे दिओसेजीक योगदान दिलें. आनी तें योगदान कितें तें म्हाका सांगशात? कोण ओय? आतां जाबाब पळय सारको आयला. ते जाबाब सारकेच आहात. फादर सेमिनारीन आसताना तेन्ना हांव खूब धाकटो तरणाटो एक्चुली. आनी तो सेमिनारीन सावन कलांगुटाचें वचप जायतें आसलें, मे बी इवनिंग टायम वाऱ्याक बी. आनी तो दिसती पडटालो म्हाका वेताना. ताचे कडेन एक मोटरसायकल आसली. पीएनकार आत मातसो उपकार करून सोकला दवर, नाजाल्यार हांव सोकला देंवता. आय कान टेक इट एनी मोर. फादरा कडेन एक बरी मोटरसायकल आसली, पावरफूल. तेन्ना ती मोटरसायकल ब्रँड सांगशात? वॉट ब्रँड मोटरसायकल ही वॉज युजींग? येस मिस्टर फेर्नांडीस, वेलोसी. वेलोसी आत वयर काड म्हूण सांगलेलें. ही एच डी म्हणटा ती हेणे सान कानार पडला म्हज्या. सो करेक्ट, फादर एच डी चलयतालो. आनी कितलो हांव तो फास्ट सारको वेतालो. आनी ताची बसपाची म्हणून एक पद्दत वेगळी आसली. तो हो एक स्टायलीन बसतालो एका वद्दान कसो सारको एक पांय असो धरून. आनी ताची चलोवप सामकें रस्तेन. तुका केन्ना लिफ्ट दिला कितें फादरान? ना फादर, पळय मोटरसायकल सारकी करून येतो तो म्हजो शेजारी न्हू. एनीवे चल तुका इनाम दिवया. बाबा म्हाका दोनूच दोळे आहात, फाटल्यान दोळे ना, फाटीक दोळे आहा म्हजे. आनी शेवटाचो प्रस्न एकदम सोंपय. फादरान गुलाब चलताना ताच्या सांगातान एक कोंकणी दिसाळें काडलें, रोमी कोंकणी दिसाळें. आचें नांव कितें? उपरांत तें सातोळें जालें. राव आत तेच पीएनकार, आय एम डिसक्वॉलिफायींग यू फ्रॉम दीस कॉम्पिटिशन. तुका आतूच वयर काड म्हणला. येस प्लीज, येस प्लीज कम. तुजें नांव कितें? मायकल लोबो. हां पिंटो. एकदम देव बरें करूं सगळ्यांक तुमकां. तुमी कोणें भाग घेता ताका कोत्तलो. आतां तुमी आयच्या दिसा ह्या समारंभाक हाजीर जाल्यात. तुमी दर एकलो फादरा विशीं कितें म्हणोंक सोदता, तुमचो कसलो अणभव आहा? थोड्याच उतरांनी तुमी आसा थंय सांगल्यार हय आसा थंयच. हो तुमच्यान मायकार येता. हय बाबतीन पयलोच फादराक हांवें ग्रेस चर्च आदली आतां आसा न्हू ते चर्चीन एक मिटींग घेतली फादरान. आनी फादर रेनाथ मेंदीस म्हाका घेवन कोंकणीचे बूक तेणें बरयल्ले तितले घेवन 13-14 सुमार आसले ते हाडले. ते हाडून फादराक दिल्ले. फादरान ते पळयले. फादर हूंय आसलो म्हूण हांव नको. आमी बरो वेळ बसलो, मिटींग जावं ना, मिटींग लेट जाल्ली. तेन्ना फादर दोगीक भुरग्यांक सेमिनारिस्ट घेवन येयलो. आनी तेन्ना हांवें ते फादर फ्रेडी म्हणटो कोण तो चयलो. उपरांत म्हाका फ्रेडीचें जायते वाचलें पेपर. आनी ते सदां मनाक आसलें रोमीन दिसाळें फुडें व्हरपाक. आज म्हणचे आमचे रोमी दिसाळे आमकां भावूंक जाय म्हणून जरी तो तो आसलो जाल्यार आमकां रोमी दिसाळे कशेंय म्हूण मेळटा. जायते मोगी आहात बरोवपी आहात
वाचपी आहाय पूण रोमी डिसाड्या हातून आमकां मेळना. फादर रेनाता आनी फादर फ्रेडी शांती मेळ्ळा म्हूण हांव देव या प्रोफेसर फादर फ्रेडीक हांव वॉकॉन आसलो जेन्ना तो पोरोसो कापेलो म्हूण आयलो तेन्ना आमची जायती वळख जाली आनी आमी जाती जाली. जेन्ना हे पयलेच म्हजे पुस्तक बरयले स्पोकन कोंकणी ते रोमीन आनी इंग्लीश ते पुस्तक बरयले गोंयकारांचे भुरगे म्हजेच कजन कोंकणी शिकोंक जाय म्हणल्यार इंग्लंडान कॅनडा हाचे आमकां नोकरी वाचूंक येना कसलोच बूक ना आपलो हांगा वाचूंक तांकां शिकोंक मेळटा तसलो. पूण हांवें डायलॉग करून एक बूक पुस्तक बरयलें कोंकणीन आनी इंग्लीश. आतां तांकां रोमी बरयल्यार आमची गोंयची रोमी तांकां वाचूंक येवची ना कित्याक ते इंग्लिशीन वाचतले आमचे बरोवपा खातीर आमचे मातशे रोमी पुर्तुगेज सावंड पाय आहा. पूण ते हांवें बरयताना हांवें सांस्कृत इंग्लीश कशी ट्रान्सलेट करता ते म्हाका थोडे बूक मेळ्ळे पुण्यांतले ते पूण हांवें सावंड केलो ट न ल ते घालपाक आनी हांवें बरयलें पुस्तक. दोन तीन पब्लिशरांक हांव एप्रोच जालो कोणूच फुडें सरना कोंकणी म्हणजे कोणूच छापूंक सोदिना कित्याक ते चिंतात कितले पयशे येतले आपणान ते म्हाका पयशांची हें नासलें पूण म्हाका तसलो बूक पब्लीश जावन तो वसोंग फॉरेनरांक शिकपाक गोंयकारांक गोंयच्या भुरग्यांक शिकोंक भायर जल्मल्यात तांकां आनी आमची भास कोंकणी म्हूण आख्ख्या संवसाराक कळपाक वर्स केले. एकल्यान सिडी तेन्ना फ्लॉपी म्हूण येताल्यो सिडी एकल्यान स म्हयने दवरली दुसरो म्हाका म्हणलो अरे ताजे लगीन दवरलाय तो शापून बूक काडटलो तुज्या सांगो मावलो ती हाडली पोच न्हय. म्हाजो फ्रेडी तेन्ना सिद्दोना ट्रान्सफर जाल्लो हांवें ताका फोन केलो आरे मावलो हांव सांजेचो येता आठांक सुमार ये गेलो ताका मेळपाक आनी ताका दाखयलो हांवें म्हजो मॅन्युस्क्रिप्ट ही तुजी कोंकणी कसली रे ही म्हणलो ही म्हणलो दुसरे भाशेन कोंकणी तुजी आमी बरयता हांव दुसरी न्हय. मागीर ताका हांवें एक्सप्लेन केलें बाबा हजा हांवें बरयलें आं म्हणलो तूं एक कोण म्हणलो तूं म्हणलो ओलिवीन गोविसाक मेळ आनी ताजे कडेन फॉवर्ड बरोवन घे फॉवर्ड बरयता जाल्यार पळोवया मागीर आपूण पळयता. हांव वचून ओलिवीनाक मेळलो युनिवर्सिटीन तो म्हजो फ्रेंड आसलो आं बरोवया रे म्हणलो पूण म्हाका गायडन्स दिया वाचूंक नाजाल्यार थोडे म्हणलो गोंयकार ही वाचताना गायी मारतले कोंकणीन म्हणलो मातशें कितें ताका म्हणलो हे सावंड सिस्टम घाल ताका मागीर तें करून ताका दिलें मागीर ओलिवीनान बरो म्हाका फॉवर्ड बरयलो तो बरयतो तो घेवन हांव पत्तो फादरी कशें आयलो हां प्रंत म्हणलो हांव छापतां पयलेंच पुस्तक म्हजें हांव छापपाचें आनी प्रूफ रिडींग म्हाका कांयच खबर नाशिल्ली तूं कांयच भियानाका म्हणलो हांव छापतां आनी फादर म्हळ्यार पयशांचें कितें पयशांचे मागीर पोवचे रे म्हणलें हांव तुजो बूक छापतां आनी कावर म्हणलें एक बरें कर भायल्यान एट्रॅक्टीव दिसता पळय म्हाजे एक आर्टिस्टाक रमानंद भगत म्हूण आर्ट कॉलेजचा दवरलो आनी ताजे लागीं कवर करून घेतलें हांवें बरें इग्रोज आनी टॅम्पल आनी गोंय कशें दिसता पळय आनी ताका आं हें बरें म्हणलो हें घाली आनी थोडीं पिक्चरां घाल मरे भितर म्हणलो परतून रमानंद सांगलें एका एका लॅसनाक म्हणून एक पिक्चर घाल कॉमीक थोडें तुमी पळयलां आसतले टेलर म्हणून एक आहा टेलर म्हणटा तुजो एकदम 6 फूट मनीस आयला जॉक काडून आनी तूं टेलर म्हूण तूं तो इश्कुलाच्या रावून ताजे जॉक काडटा आतां टिवीर एक एडवर्टीजमेंट चार्ली म्हूण तो पळयतो हिका उगडास येता तुमच्या बुका वयलो म्हणटा मारगांव पिक्चर आसा आनी एज अ डॉक्टर म्हूण आहा दोतोर अगेन म्हूण आहा एक लॅसन तूं म्हणलो कितें करया पोरवर एक दोतोर आहा म्हणलो बारीक मोत्ता मोहो ताका पयतो आपल्याक उगडास येता त्या आर्टिस्टान त्या दोतोराचो ड्रॉइंग काडलो आनी इंजेक्शन दोतोरा परत व्हडले दोतोर इंजेक्शन घेवन येता पेशंट पळोवंक सोदता आनी नर्स ताका दामून धरला तो म्हज्या बुकार तो कॉपी आहा तिसरो एक पोसऱ्यार म्हण एक लॅसन आहले आनी पोसऱ्यार आमच्या पोरवरी एक कामत म्हण पोसरो आहलो येदो मोठो कामत बसतालो ती केळी आनी सगळीं
आर्टिस्ट आपल्या त्या भुरग्या टायमार पळयला वस काटून आपण काढतो अशें करून दिलें. फादर म्हणलो म्हाका हे बरो बूक जातलो तुझा पळय म्हणलो हांव छापता आनी फादरान सगळें करून बूक छापलो. पयशे म्हणलो मागीर पळोवया इनॉग्रेशन कर मागीर पळोवया पयशांचे. हो फादरीच उगडास म्हाका सदांच उरलो. पयलें पुस्तक आतां जायती बरयली पयलें पुस्तक म्हजे फादर फ्रेडीन म्हाका सारको आदार दिलो बूक छापपाक आनी फुडें वचपाक. फादर फ्रेडीन जायतीं बरीं कामां केल्यात. फुलांच्या पुरसाक एक पयशे घालपाक पेळटाले. ते पयशे ते भुरगे सदांच ना करी सकयले. फादर जाणा आसलो हे पय पयशे कोण काडून वता ते तांकां आपयले आनी तांकां सांगूंक लागले पळय फाल्यांच्यान तूं आनी तो तिंगा इथे आयला. तांकां हांव कांय मेळना बरोबर बरोवन रावले ते आनी फादरीक दिले. फादरीन बरें काम केलें तो फुलांचो पुरीस ते बांदला तो एक आर्किटेक्ट सोदूंक लागलो. तेका आमचो पोंपे दिसपाक वताचो आसलो ब्रिगादे इनोसेंट पोंपे तेणे सगळें तेका आर्किटेक्ट करून दिलें. ते भायर ती सुवातूय तेणें दिली फकत फादरीक रावन तो आतां पुरिसा तेका आमी बरें मागले बरें करूं बरें. हांव आनी फादर फ्रेडी हांव दोतोनच्या केंद्रान आसलो तेन्ना पोरजोड मासीक ते म्हज्या हातान आसतालें तेजें एडिटींग बा सगळें आनी सगळें थंय व्हरपाचें मागीर तें सगळो वावर आनी आमचें तें कितें जातालें वखतार जातालें जायते पावट किंवां पावंक जाय आसलें कितें कातिगिस्तांक तें पावंक जाय बेगीन मेळोंक जाय वखतारां मागीर सगळो वावर म्हजी उनी आसली थंय जॉयस आनी इरमा आसलो ती म्हजें सगळें फास फास करतालीं. आतां हय एंड्रू आतां तें आतां बेगीन मेळोंक जाय की ना म्हणटकच तूं वस आनी फादराक मेळ तुका बेगीन जाय मरे फादराक मेळ. हांव फादरा फुड्यान वेता फादर पोर चोड जाला हें सगळें जालां तेजें परवां जाव तूं आनी कितें रे दुकोर एसी आनी या टीन चेरुसां जाय तुका आं रोकडो मागता तो पूण असो म्हणटालो आनी म्हाका दोन दिसांनी पोर चोड दितालो आनी असो पोर चोड सगळ्या कातिगिस्तांक पावतालो. ह्या ल्हानशा सुवाळ्याक हाजीर जाल्लो मुखेल उलोवपी म्हूण आमचे इश्ट फादर आवे मारिया आफोन्सो चिटणीस विन्सी कुवाद्रूस भंडारी सेल्सो आदले दालगात कोंकणी अकादेमीचे अध्यक्ष प्रेमानंद बाबू लोटलीकर हांगासर सर्गेस्त फादर फ्रेडी जी डी कॉस्ता हाची भयण फातिमा आनी भाव फाऊस आमचे मदें आसा आनी तुमी सगळीं हांगासर येयल्ल्या म्हज्या भावा आनी भयणांनी. पयले सुवातेर आयज हांगासर जायतें कितें आमकां फादर फ्रेडीच्या जिविता वयर जाणा जावंक मेळ्ळें. वेगळें हांव जाल्यार नको आसलो की प्रोफेसर एडवर्ड डे लिमा ताणें फादर फ्रेडीशी तें पयलें पुस्तक तुजें वाचलेलें आनी तें पुस्तक त्या वेळार त्या काळार की अदीक करून हीं पळय फॉरेनरां गोंया येता तांकां खूब बऱ्याक पडलेलें बाजारांतलीं पासून कामां करपाक आनी तें पुस्तक छापपाक फादर फ्रेडीन तुका हें दिलो म्हाका तरी पयलेच पावट कळ्ळो हांव नको आनी कोणाकय खबर आसली जाल्यार. तेच परी अश्यो जायत्यो घडण्यो आसतल्यो पूण हांव फादर फ्रेडी हाचे विशीं उलयतना एक महत्वाची घडणी रोमी कोंकणीच्या जिवितान घडली आनी ताचो मेन हिरो म्हणल्यार फादर फ्रेडी आसलो तो हांव उगडास तुमकां कोत्ता. घडी तुमी वाचल्याय आसतले कित्याक हांवें तेचेर बरोवपूय केलां इंग्लिशीनूय बरयलां कोंकणीनूय बरयलां. राजभास कायदो पास जालो. राजभास कायद्यान कोंकणी मिन्स कोंकणी लँग्वेज इन देवनागरी स्क्रिप्ट हें
हें डॅफिनेशन घालें आनी त्या डॅफिनेशनाक लागोन रोमी लिपीन जें कितें आसलें गिरेस्कांय आसली लोक आसलो सगळ्यांक कुशीन उडयले. थॉमस स्टिफन्स कोंकणी केंद्र जो पर्वरी आसा ते कोंकणी खातीर वावुरताले आनी वटी करून देवनागरी कोंकणी खातीर वावुरताले. तांचें काम सगळें देवनागरी कोंकणी वाटेन जातालें. तिणी एक सभा घेतली तेन्ना फादर मॅथ्यू आल्मेडा जीव आसलो फादर प्रताप आसलो आनी तांणी एक सभा घेतली ती हांगासर आमच्या जेजुईत हावज पणजे पळय आसा तेंच्या हॉलान जाल्ली. सुमार 50-60 कोंकणीवादी थिंगा एकटवल्ले. फादर आल्मेडान आनी तांच्या मदें आमी आसले फादर फ्रॅडी आसलो. फादर आल्मेडान आपणाचें उलोवप करतना अशें म्हणलें की आखरेक कोंकणी भास गोंयची राजभास जाली देखून आमी सगले खोशी. फादर फ्रॅडी थंय बसलोलो ताणें थट्ट करून म्हणलें कोण सांगता आमी सगले खोशी काय म्हणून. हें आयकना फुडें जायत्या जाणांक कोण सांगता आमी खोशी काय म्हणून. फादर आल्मेडा प्रताप एक कितें जाल्ल्या भशेन दिसलें कितें म्हणूंक सोदताय तूं फादर. फादरीन तेन्ना सांगलें जो एक्ट जाला तातूंत रोमी कोंकणी काबार केल्या त्या पासत आमी खोशी ना. ह्या उतरा उपरांत आसले तितले रोमीचे भक्त फादर प्रताप आनी फादर आल्मेडाचेर सारके पडले. तांकां फादर प्रतापाक आनी फादर आल्मेडाक खबर नासली की हे भाशेन रोमीवाल्यांचें रिएक्शन जातलें म्हणून आनी थंयसर एक निर्णय घेतलो की आमी रोमी लिपीचो उखोल करपाक संस्था घडपाक जाय आनी ती संस्था ही दालगात कोंकणी अकादमी जाली. कित्याक त्या काळार जायते फावटी आमी कितें करता एक समजया वस्त घडल्या आमकां बरी दिसना पूण अशे मिटिंगेन आसतना तोंड कोण उकडिना उगीत रावता. आतां हेंचें मत एक आहा आनी तुमचें मत दुसरें आसा पूण तरी पूण जेन्ना कोण एकलो तुका सुरवात कोत्ता मागीर सगले तुजेर पडटा तशेंच. आनी फादर आल्मेदा जायते फावट म्हणटालो आपूण नको जालो रोमी लिपीवाल्यांक इतलें वायट दिसलां म्हणून की तांकां हे भाशेन कुशीक काडून उडयलें म्हणून. त्या खातीर दालगात कोंकणी अकादेमी जिवो जल्मांत येवपाचें बीं ते मिटिंगेन फादर फ्रॅडीन रोयलें. त्या उपरांत फादर प्रताप हांव प्रभाकर तेंडुलकार आनी फादर फ्रॅडी तें कार्य तें आमी सगळें बरोवन दवरलें आसा पूण फादर फ्रॅडीन ही सुरवात केली आनी त्या खातीर रोमी लिपींतली चळवळ सुरू जाली आनी दालगात कोंकणी अकादेमी जल्मांत येयली. हांवें आतांच बाप्पा ही सिरीज सगल्यान ताचो उल्लेख केला आनी तेन्ना म्हाका खबर नासली की बाप्पाक घात केलो ही हांवें तर खंयचरूच वाचलें ना तें तेन्ना आनी पूण उरलेले बाप्पा बाप्पा सगले आमकां वाचपाक मेवल्या पूण ही मेवली ना. आतां फादर आवे मारिया सांगता त्या प्रमाणे आनीक कोणूय ते दूस म्हाका सांगतालो की म्हाका दिसता जरी तर ही बरपावळ खूंय पूण आसतली इट हॅपन्स टू बी हिस्टॉरिकल रेलेवंट ताका हिस्टॉरिकल रेलेवंस आसा. कित्याक जायते पावटी इवन जें कितें ते सभेन घडलें थंय पयलो फादर फ्रॅडी उलयलो म्हणून उरलेलें सगळें जालें. जेन्ना आमी 2004 वर्सा जाल्ली ती मिटिंगेचो कोणें पूण उल्लेख केला हांगा ती टिबी कुन्या हॉलान जाल्ली टिबी कुन्या हॉलान जाल्ली ते हितून जालें कितें आमचेंय खूब चुकलां म्हणल्यार सुरवात केल्या उपरांत दालगात कोंकणी अकादेमी फादर फ्रॅडी 2 वर्सां आसलो त्या 2 वर्सांक बऱ्यो खऱ्या ओळी जाल्यो उपरांत फादर आंतीम येयलो आनी आंतीम येयल्या उपरांत ज्यो हार्यावळी जावपाक जाय त्यो जाल्यो ना. त्या पासत जायते आमचे पळय ओपोनंट आसले तांकां म्हणपाक पासून मेळ्ळें की हेंचें कांय ना म्हणून
पूण जेन्ना 2004 वर्सा ही मिटींग जाली तेन्नाय फादर फ्रेडी जें उलोवप केल्लें हांगासर तें खरेंच म्हत्वाचें आसलें. आतांच्या काळार आमी रिकॉर्डिंग करता, तेन्ना जर तें रिकॉर्डिंग केल्लें जाल्यार आयज ताचें सारकें मन कितें आसलें आनी ताणें जें आपणाचें उलोवप केलें तातूंत ताणें सगळें जें एकठावल्लें सुमार 100 एक कोंकणी रोमी कोंकणी वादी तांचे भितर एक नवी स्फुर्ती तयार केली आनी पोत्तून दालगात कोंकणी अकादमी जिवंतूच न्हू पूण जिवाळ करून सारकी स्फुर्तीन फुडें व्हरपाक एक आमकां दिशा दिली. पूण अनफॉर्चुनेटली तो ह्या संवसाराक ओंतल्लो आनी उपरांत जें कितें घडलां तेन्ना तान आयज पर्यंत आमच्या दोळ्या समोर आसा दालगात कोंकणी अकादमीन कितें केलां आनी कितें करता पळय तें. पूण एक सांगपाचें की फादर फ्रेडी जे डी कॉस्टा जो अकादेमीचो पयलो अध्यक्ष जावन गेलो ही अकादेमी घडून येवपाक ताणें जें बी रोयलें ते सभेन ती तारीख पासून आसा हितून आमचे जेजुईत हावजान जाल्ले ते सभेन तें एक म्हत्वाची सुरवात आसा. इतलेंच न्हय 2004 वर्सा जेन्ना पोत्तून पुनर्जिवंत दालगात कोंकणी अकादेमी करिया करपाक जेन्ना एक सभा घेतली आनी ते सुवातेर ताणें भाशण केलें तेंवूय खूब म्हत्वाचें आसा. त्या भाशणाक लागून आनिकूय लोकां आमच्या मोगियां मदें एक स्फुर्ती वाडली आनी खरेपणी आयज ही दालगात कोंकणी अकादेमी फुडें वता. फादर फ्रेडी जे डी कॉस्टा खूब सांगलां पूण एक म्हणल्यार आमी मांडो फेस्टिवलान एकामेकाक ओपोजीट मेळटाले. आमची कांदोलेची किर्ना आसली ताचे साळगांवची मांडकां आसली आनी गोवा कल्चरल सोशल सेंटर वर्साच्या वर्सा हें कोत्तालो कितें हो कॉम्पिटिशन कोत्तालो. ताचो म्युजीक डायरेक्टर आंतोनी डिसोजा म्हजो म्युजीक डायरेक्टर जॉन्सन कारवालो दोगूय शिवोलचे जॉन्सनूय शिवोलचो एंटनी शिवोलचो आनी फायट जी जाताली पयलो दुसरो ह्या जाग्याक ती हांव कांदोलेची किर्ना आनी साळगांवची माणकां. तेच्या आदीं कुर्तोर काज म्हूण आसले साश्टीचो पोरजोड म्हूण आसले वास्कूची बंदरांतली लारां म्हणून आसली लोटले काज म्हणून आसले हे सगळे पंगड इल्ले इल्ले भायर सरले कित्याक प्रायज व्हरोंक लागले कांदोलेची किर्ना आनी साळगांवची माणकां. आनी निमणे आमचे मदें हें जातालें खरेंच एक हें कॉम्पिटिशन. कशें कॉम्पिटिशन? स्टँडर्ड वयर व्हरपाचें कॉम्पिटिशन जिखच्या परा जिखपाक न्हय पूण जो दर जो आसा तो अदीक वयर व्हरचो आनी जें कितें करता तें अदीक बरें जावचें ह्या हेतून हें कॉम्पिटिशन जातालें त्या मनाचो फादर फ्रेडी आसलो हातूंत मातूय दुबाव ना. त्या खातीर हांव आनीक चड उलयना तुमी जायते फादर फ्रेडी वयर आयकलां पूण आयज आमी जो ताचो उगडास कोत्ता तो उगडास फकत आयचे पिळगेक ताचे विशीं कितें पुणी उगडास उरपाक जाय बरें दिसता कित्याक दोन पुस्तकां ताच्या जिविताचेर आयिल्लीं आसा. एक दालगात कोंकणी अकादेमीन काडलां जें मानेल फादर मानेल गॉमिसान बरयलां आनी तुमकां पळय तो प्रायज दिला तो तेंच पुस्तक दिलां आमी तुमी तें वाचचें आनी फादर फ्रेडी वयर आनी कितें शिकचें हें इतलेंच आमचें आवडें आसा.